आभाराल सगळ्या कडल्यान मोठ्यान ताळी जावनी. त्याचबरोबर मागता की मोठ्यान ताळी आम्ही मारूया सगळ्या खातीर, सगळ्यांच्या हस्तुकी हो सुंदर असो कार्यक्रम पहिल्याच फावट मोठ्यान ताळी आम्ही मारूया. आज हो पुराय प्रोग्राम जो आसा तो एक म्हाका दिसता सुभाष बाब, संदीप बाब आनी आमचो समीर बाब हे तिगांनी एसान खंय तरी कुचड्यार एक डिफरन्स करपाचें काम केल्लें आसा. आनी स्वता एक पुरुश मारू हॉल जे म्हाका दिसता हांगा सगळीं मेंबर जी आसा आपणाचे कॉम्पिटिशनाक दुसरे कडेन भाग घेवपाक कारोके आनी लायव्ह म्युजिका भितर ते प्रॅक्टीस करतात. आज तेणी खंय पार्टिसिपेट करूं ना कित्याक तेंचें कॉम्पिटिशन. सो दुसरे कडेन खंय व्हरता तांकां हांव कुचड्यातलें नांव अशेंच वयर दवरचें. आनी तिगय एस तांकां हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तेजे खातीर खंय तरी एकठांय येवन हे जे तरणाटी आसा हो जी आमची तरणाटी वाडटा हो जे सिनियर कॅटेगरी आहा हो आमचे सारके जाणटे आसा तांकां खंय तरी एक जागो मेळटा एक परफॉर्म करपाक. सो आय विश देम ऑल द बेस्ट. आनी अशेंच तेणी करचें. हे जरी पयल्या वर्साक तेणी केल्लें आसा पूण जे ट्रॉफी आनी तेंचे एक जोश पळोवपाक गेल्यार हे म्हाका दिसता 4थे-5थे वर्स दिसता. सो म्हाका दिसता अशेंच तुमी हे चालू दवरचे. म्हाजो हातभार तेंको तो सदांच आसतलो आनी रवींद्र बाबन कुचडे तुजे वांगडा आसतले हें आश्वासन दिता. आनी टॅलंट वाडोवपाचें काम जें तुमी करता हे जे संस्था आसा की तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी आयच्या ह्या सगळ्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवपी जावं ते ज्युनियर कॅटेगरी मदली कॅटेगरी अशें इंट्रोड्यूस केला आनी सिनियर कॅटेगरी आनी तशेंच आमचे सगळीं स्कुलाची वांगडी भुरगीं जी डान्स परफॉर्मन्स करतली तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा. आमच्या दोगांय जजांक म्हाका दिसता खूब त्रास पडटले जजमेंट दिवपाक. तर तुमी ते जजमेंट जे आसा दोगूय नामनीक जज आमचे ते तुमी घेवचे. चुकून जर तुमकां प्रायज मेळूंक ना जाल्यार मोर एफर्ट घालून फुडले फावटी आनी बरें करपाचो प्रयत्न तुमी करचो. आनी म्हाका खात्री आसा की दोनूय जज जे आसा हे बरे भशेन जजमेंट करतले आनी खंय चुकला कितें चुकलां मागीर एट द एंड ऑफ द प्रोग्रामाक नांव घेनासतना सांगतले की थोड्यांचें हें चुकलें थोड्यांचें तें चुकलें. हें हास्य दोगांय जजाचें आसा.